येवकार तुमकां सगल्यांक प्रेजेंटली हांव आसा फट्टावडा नेरूल 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर। रिसंटली ह्या प्लेसीचेर रोड डेव्हलपमेंट PWDन केल्लो। जेन्ना आमच्या नजरेक पडलें जो रोड डेव्हलपमेंटाचें काम जे आसलें तें इनकम्प्लीट केलां अशें दिसता। तशेंच आमी कन्सल्ट आमदार केदार नायकाच्या सुद्दां नजरे कडेन हाडून दिता जे PWDन काम केलां तें अर्दे कुटे केलां। कित्या पद्दतीन आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी तेंच्या कडेन PWD कॉन्ट्रॅक्टर कडेन खंय मशिनरी नसली वयर पर्यंत रोड टार घालपा खातीर म्हणून तेंच्यांनी तें काम अर्दे कुटे सोडलें आनी तेंच्यांनी सकयल्या वाटेन जो रोड आसा तोच केलो आनी गेले। हें सगळें प्रकरण सद्या सालिगांव फट्टावडा नेरूल 20 पॉयंट प्रोग्रामाचेर घडलेलें आसा। कन्सल्ट MLA केदार नायक ह्या प्रकरणाचेर नजर दितलो आनी हे जे सगळें प्रकरण कितें जालें कडक निर्णय घेतलो अशें दिसता। पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास न्यूज नेटवर्क।